कोलवाळे हायवेर एका चलत्या ओमनी गाडयेक उजो लागून गाडी काबार जाली। कसलीच जखम जाल्ल्याची माहिती मेळूंक ना। गाडयेच्या ड्रायव्हराक उजो लागिल्ल्याचे कळटकच ताणे गाडी सोमतीच थारायली। उजो पालोवपी दळाक कळटाच ताणे सुवातेर धाव घेतली, पूण तो मेरेन गाडी पुराय लासून गोबर जाल्ली। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। आज सकाळी 10:30 वरांचेर कोलवाळे हायवेचेर ओमनी गाडयेक उजो लागलो। ओमनीचो जो चालक आशिल्लो ताका गाडये पोंच्यान खंय तरी स्पार्क दिश्टी पडलो आनी ताच्या उपरांत ह्या पुराय गाडयेक उजो घेतलो आनी ह्या उज्यान ह्या ओमनी गाडी पुराय काबार जाल्ली आसा। ही घडणूक जेन्ना म्हापशेच्या फायर डिपार्टमेंटान कळ्ळी तेन्ना ताबडतोब हांगा धांव घेतली आनी हो उजो पालोवपाचें काम केल्लें आसा। जो मेरेन हांगा पावतले तो मेरेन ही पुराय गाडी जी आसा ही जळोन काबार जाल्ली आसा। हो जो ड्रायव्हर आशिल्लो हो कोलवाळेच्यान म्हापशा वाटेन वयतालो आनी तेन्ना त्या गाडयेक उजो पेटलो आनी ह्या उज्यान ह्या पुराय गाडी जी आसा ही काबार जाल्ली आसा आनी हाचेर फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन आसा हें चालू आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख।